नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, अलायन्स पार्टनर हे कालचे मित्र आनी आयज शत्रू सारके कित्याक वागता. विजय सरदेसाय, युरी आलेमांव आनी बाकीचे जे खरें म्हणल्यार आयज एकठांय आसपाक जाय. जर BJPचो पराभव राज्यांत करतले जाल्यार ते एकठांय आसूंक जाय, पूण ते आयज एकठांय कित्याक ना. अशें कितें जाता की ऐन वेळार जेन्ना खरी गरज आसता तेन्ना ते एकामेका पासून पयस वता किंवा एकामेकाची ते टिका टिप्पणी करपाक लागता, आरोप करपाक लागता. कितें अशें जाता की खंय तरी एक कम्युनिकेशन गॅप उरता आनी खंय तरी कॉर्डिनेशनांत कमी पडटा आनी इश्यूज तयार जाता आनी ते भडकता, फुडें वता. फोंड्यांत बाय इलेक्शन आसा आनी काँग्रेसीन आपलो उमेदवार पयलोच जाहीर केला, केतन भाटीकार, जो भायल्या पक्षांतल्यान खंय तरी निकतोच काँग्रेसीन आयला आनी काँग्रेसीन ताका तिकीट दिल्या. आतां आपल्या पक्षा तर्फे कोणाक तिकीट दिवप हो त्या पक्षाचो एक हक्क आसता, अधिकार आसा. काँग्रेसीन तो हक्क बजायलो आनी ताणें केतन भाटीकाराक तिकीट जाहीर केली. राजेश वेरेकार स्पर्धेंतल्यान कडेक सरलो. केतन भाटीकार आतां स्पर्धेंत आसा. केतन भाटीकारान काल दुर्गादास कामत, जो गोवा फॉरवर्डाचो लिडर आसा, वायस प्रेसिडेंट, मागीर राजेश वेरेकार, जो काँग्रेसचो लिडर आनी काँग्रेसचो जनरल सेक्रेटरी, स्टेट जनरल सेक्रेटरी आसा, पुणेचो लिडर, आनी तिसरो आसा तो स्वता केतन, हांची मिटींग जाली. आनी ते मिटिंगेंत पाठिंब्याचो विशय जालो की आमी एकठांय रावतले काय आमी पयस वतले. केतन भाटीकारान तांकां रिक्वेस्ट केली की जे कितें डिफरन्सीस आसा ते तुर्ताक आमी कडेक दवरुया, पूण तुमी ह्या बाय इलेक्शनांत आपल्या बरोबर रावपाक जाय, काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड. सो त्या टायमार दुर्गादास कामत आनी जो राजेश वेरेकार आसा किंवा बाकीचे आसा, तांचे भितर एक वेगळ्या तरेचो आर्ग्युमेंट जालो. आनी दुर्गादास कामतीन सांगलें की युरी आलेमांवान, जो लिडर ऑफ ऑपोजिशन, ताणें विजय सरदेसायाक जुडास म्हणलो, सेटर म्हणलो. ते कित्याक? ताका पयलीं ताचें क्लॅरिफिकेशन दिवपाक सांग आनी माफी मागपाक सांग. जर फोंड्याच्या इलेक्शनांत तुज्या प्रचाराक जर विजय देवपाक जाय जाल्यार हाचेर क्लॅरिफिकेशन पयलीं जावपाक जाय. आतां हें जातलें काय जावचें ना आमकां खबर ना, पूण एक विशय मुद्द्याचेर आयला, ऐरणीचेर आयला. विजय सद्या आपले तरेन, आपले पद्दतीन आपले सगळे प्रोग्राम्स घेवन फुडें वचपाक लागला. काल पाडव्याच्या निमतान ताणें प्रचाराची सुरवातूय केल्या. ताणें सांगलां की 10 मतदारसंघात आपूण आपलो पक्ष हे मोठ्या ताकतीन देंवतलो, 2027चे इलेक्शन थंयच्यान लडयतलो आनी पक्ष बांदणीचें काम आतां नेटान आमी परत एकदां सुरू करतले. आतां जेन्ना अशी भुमिका एक लिडर एका पक्षाचो, जोय अलायन्स पार्टनर आसा, तो घेता, तेन्ना युतीचें कितें जातलें, म्हणजे अलायन्साचें कितें जातलें. युरी आलेमांव तो आक्रमक आसा. विधानसभेत जें अधिवेशन कर्टेल जालें ताचे वयल्यान जें राजकारण जालें उपरांत, तातूंत खुबशे तरेचे स्टेटमेंट जाले, आरोप जाले, एकामेकाचेर तोंडसूक घेवपाचें जें काम जालें, तातूंतल्यान जे बिगडल्लीं रिलेशनां ही परत सारकी जातली काय कितें, हो कळीचो मुद्द्याचो प्रश्न आसा. युरीन म्हणलां की विजयाचें जें वर्तन आशिल्लें, आमी सगळ्यांनी सभात्याग केलो, आमी सभागृहांतल्यान आमकां अक्षरशा उखलून भायर काडले, विजयाक भायर कित्याक काडूना, विजय आमच्या वांगडा भायर कित्याक येवना. विजयाचें ताचेर एक स्टेटमेंट आशिल्लो की आपल्या स्वताचे कांय विशय आसा, आपणाक स्वताचे कांय विशयाचेर आपलो अभ्यास आसा आनी आपणाक जशें दिसता ताचे वयल्यान आपलें अशें म्हणणें आसा की जेन्ना अशे तरेन कोड अस्तित्वांत येता, म्हणजे एखाद्या इलेक्शनाचो कोड लागू जाता, तेन्ना अधिवेशन घेवन कांय उपयोग ना. ह्या पयलीं भविश्यांत म्हणजे भूतकाळांत अशे तरेची जेन्ना सिच्युएशन आयलें तेन्ना अधिवेशन कर्टेल जालां. आपणाक खबर आसा, जेन्ना आपूण MLA आशिल्लो तेन्ना सुरवातीक आपूण नवो आशिल्लो तेन्ना जेन्ना ट्रेनिंग सेशनां जातालीं की अधिवेशनाचें कामकाज कशें फुडें वचपाक जाय, अधिवेशनाचे ओवरऑल जो एक प्रोसिजर आसा तो कसो आसता, तांचे नियम कशे आसात, ताचेर जेन्ना आमकां गायड केल्ले त्या टायमार आमकां अशें सांगिल्लें की जेन्ना कोड आसता,
म्हणजे आचारसंहिता जेन्ना अस्तित्वात येता तेन्ना असेंब्ली ही चलून फायदो कांय नासता. कारण इश्टानो, फुडें वचचे पयलीं एक म्हत्वाची सुचोवणी. आमी न्यूज गोवा चॅनल हो गोंया आनी गोंयकारां खातीर सुरू केल्लो. ताका तुमी दिल्लो मोग हो खूब म्हत्वाचो आशिल्लो. आतां खंय तरी आमकां आर्थीक दृश्ट्या स्थिर जावपाची गरज आयल्या. तुमच्या मदतीची गरज आसा. आमी एक जॉयन बटन तुमकां थंय सकयल दिलां. ताचे 3 ऑप्शनां आसा. तातूंतलें एक खंयचें ऑप्शन जें तुमकां जाय तें तुमी क्लिक करा आनी ह्या चॅनलाक तुमी मदत करा. तशेंच तुमचो मोग आनी तुमचो आशिर्वाद हो असोच फुडें कायम उरतलो अशी आस्त बाळगून आमी चॅनलाचें काम ह्या फुडें इतल्याच विश्वासान व्हरतले हें तुमकां उतर दिता. कांय नासता. कारण नव्यो घोशणा करूंक मेळना, आश्वासनां दिवपाक मेळना आनी बरेचसो ताचो परिणाम हो त्या सगळ्याचेर जावपाक शकता, अधिवेशनाचेर. सो तें नामा पुरतें उरता, नांवा पुरतेंच उरता. ताका लागून तें करपाक मेळना आनी आपलें ठाम मत आसा की तें कर्तल जावपाक जाय. त्या संदर्भांत एक हरकतीचो मुद्दो विजय सरदेसायान उपस्थीत केल्लो आनी ताजो राग इरी आर्यामाक भरपूर आयलो की हो स्वता जावन अधिवेशन कर्टेल कर म्हणटा म्हणजे कितें. अशे तरेची ती एकूण राग आनी तो सगळी चर्चा आशिल्ली. विजयान आपलो मुद्दो स्पश्ट केलो, पूण विरीचें म्हणणें अशें आशिल्लें की विजय सरदेसाय हो चुडास जाणी घात केलो. पाप्यांक एक वेळ तुमी म्हणजे जे पापी लोक आसा तांकां माफ करा, पूण घातकी जे कोण आसा तांकां माफ करूं नाका अशें खंय तरी बायबलांत ताचो उल्लेख आसा. ताची ताणें याद करून दिली आनी विजय सरदेसायान जें कितें केलां तें पापी ह्या एकूण ताचो अर्थ असो जाता की तो पापी ठरता, तो जुडास जाला, ताणें विश्वासघात केलो अशें ताचें म्हणणें आशिल्लें. आनी ताणें दुसरो आनीक जो आरोप केला की विजय हो सेटिंगां करता, गव्हर्मेंटा कडेन सेटिंगां करता हो ताचो आरोप आशिल्लो. आतां अशे तरेचे जेन्ना आरोप जाता तेन्ना आरोप आनी प्रत्यारोप जावप स्वाभावीक आसा. विजयाचें म्हणणें आसा की युरी आलेमांव खंय तरी आपल्या अस्तित्वा खातीर भिला. आपूण जर फुडें आयलो जाल्यार युरी आलेमांवचें जें राजकीय भवितव्य आसा ताजेर परिणाम जातलो. फाल्यां तो जर चीफ मिनिस्टर जावपाचो जाल्यार ताका जावपाक मेळचो ना अशें खुबशें ताका दिसता आनी तातूंतल्यान हो फ्रस्ट्रेट जावन तो आपणाचेर टिका करता अशें विजयाचें म्हणणें आशिल्लें, विजय सरदेसायचें म्हणणें आशिल्लें. आनी अशे तरेन फाटल्या कांय दिसां सावन हे आरोप प्रत्यारोप आनी एकामेकाचेर टिका करपाचें आनी आरोप करपाचें सुरू आसा. तातूंत खंय तरी दोनी पक्षाच्या लिडरांनी एकठांय येवन ताचेर खंय तरी एक सोक्षमोक्ष लावपाक जाय आशिल्लो. गव्हर्नरा कडेन सगळे मेळून जेन्ना गेले अपोजिशन तेन्ना विजय तांच्या वांगडा वचूं ना, ताचोय तांकां राग आशिल्लो. आनी अशे खुबशे आतां हे सगळे विशय जेन्ना एक 3 पक्ष किंवा 4 पक्ष जेन्ना एक संद रावून जेन्ना एखादी कार्यक्रम घेवन फुडें वता तेन्ना अशे तरेचे थोडेशे डिफरन्सीस किंवा गैरसमज हे जायत रावता. पूण एक तरी अशी बॉडी आसपाक जाय ती बॉडी मागीर खंय तरी विशय पॅसिफाय करता. जर टेन्शनां तयार जाता जाल्यार ती पॅसिफाय करता आनी परिस्थिती नियंत्रणान हाडटा. जेन्ना NDA देशांत सरकार स्थापन करपाची आशिल्ले अटल बिहारी वाजपेयीच्या अध्यक्षते सकयल आनी काँग्रेस आशिल्ली UPAच्या बॅनरा सकयल तेन्ना जॉर्ज फर्नांडीस हो सगळ्याचो कॉर्डिनेटर म्हणजे NDAचो कॉर्डिनेटर म्हणून काम करतालो. आनी काँग्रेसीनी आपलो मनीस हो कॉर्डिनेशन करपा खातीर म्हणजे सोनिया गांधीक सगळे हेजी लिडर केल्ली की अशे जेन्ना विशय येतले तेन्ना तांणी फुडाकार घेवप आनी तांणी ते विशय हँडल करप. हांगा तशें जायना. हांगा लिडर टू लिडर आतां ह्या दोगूय लेजिस्लेचर पार्टीचे लिडर म्हणजे विजय सुद्दां हो MLA आसा, युरी आलेमांव हो MLA आसा. हांचे लेवलाचेर ही प्रकरणां न हाडटा हे एक्चुली पार्टीन ही प्रकरणां हँडल करपाक जाय. मनोज हाणें फोंडेच्या बाबतींत एक बरो स्टँड घेतलो. ताणें सांगलें की आमी थंय उमेदवार देंवोवचे ना, आमी काँग्रेसीक सपोर्ट करतले. सो आनी वेगळो विशय आनी खंयच अस्तित्वान येना. फोंड्यांत रेव्होल्युशनरी गोवन्स अलायन्साच्या उमेदवाराच्या विरोधांत वचपाची आतां शक्यता कमी आसा. फुडें जर कितें वेगळें डिसिजन जालें किंवा वेगळी पॉलिटिकल परिस्थिती निर्माण जाली जाल्यार कितें कमी अदीक जावपाक शकता. पण ह्या विशयाचेर फोंडेच्या बाय इलेक्शनाचेर रेव्होल्युशनरी गोवन्स सद्या शांत आसा. तांणी कसलेच तरेचे वादग्रस्त विधानां करूं ना. पेटलां तें गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसी मदीं खंय तरी हें
जर विरोधक एकठांय रावतले जाल्यार हे जो विशय आसा हे पॅसिफाय जावपाक जाय आनी ताचेर खंय ना खंय एक तोडगो येवपाक जाय. जाल्यारच हो अलायन्साचो जो कॅन्डिडेट आसा तो मागीर कोणूय आसूं, तो भाटीकार आसूं जाल्यार आनी कोणूय आसूं, जेन्ना तो सगळ्यांचो म्हणून जेन्ना उमेदवार म्हणून उबो रावता तेन्ना ताका पाठिंबो विरोधकांनी दिवप हें तांचें कर्तव्य ठरता. आतां आम आदमी पार्टी आनी आपलोय उमेदवार गितेश नायक म्हणटा ताचें नांव जाहीर केलां फोंड्या बाय इलेक्शना खातीर. पण हें फक्त जाहीर केलां. फाल्यां जर सगळें परत एकमत जालें सगळ्यांचें आनी आप परत हांच्या वांगडा आयलो अलायन्सा बरोबर, म्हणजे जाका आमी ग्रेटर अलायन्स म्हणटा ताच्या वांगडा जर आयलो जाल्यार कदाचित ते आपलो उमेदवार फाटीं घेवपाक शकता. घेतले अशें ना, पण आपण उमेदवार जाहीर केलो ह्या विशया वयल्यान राजकारण सद्या कांयच करपाची गरज ना. कारण प्रत्येक जाण जो मेरेन एक ठोस डिसिजन जायना अलायन्साचें तो मेरेन प्रत्येक जाण आपलो कार्यक्रम घेवन फुडें वतलोच. ताका लागून गरज आसा ती सगळ्यांनी एकठांय येवन एक विचार करपाची किंवा एक ठोस निर्णय घेवपाची. ते मात जायना. सद्या आरोप प्रत्यारोपाच्याच लेवलाचेर सगळें चल्लां. आतां काल जेन्ना मिटींग जाली केतन भाटीकर, राजेश वेरेकार आनी दुर्गादास कामत ह्या मिटिंगेंत खंय ना खंय एक तोडगो येवपाक जाय आशिल्लो, पूण तो येना. कारण गोवा फॉरवर्ड आसा ते खंय तरी दुखावल्या, जे आरोप जाल्या ताचे वयल्यान तो विजय सरदेसायानी स्टेटमेंट केला, पूण सौम्य भाशेन केला. अजुनूय सगळें सोंपलां अशें ना. खंय ना खंय एक विरोधी अलायन्साच्या हातून एक आशेचे किरण आसा. जर सगळ्यांनी मेळून एक मॅच्युरिटी दाखोवन समजा जर एका उमेदवाराच्या फाटल्यान सगळे रावले जाल्यार फोंड्यांत जे इलेक्शन आसा, जी लढत आसा ती रंगतदार जातली. ना जाल्यार ती एकतर्फी जातली ह्या विशीं कसलोच दुबाव ना. रवी नायक फक्त 77 मतांनी जिखलो ह्या कारणाक लागून ह्या वेळार भाटीकार स्ट्रॉंग आसा असो दावो करप किंवा असो आर्ग्युमेंट करप हें पूर्ण चुकीचें आसा. कारण गेल्या वेळार भाटीकारान इलेक्शन MGPच्या तिकेटाचेर लडयल्लें. ह्या वेळार जी बेज आसा ताजी, ज्या पक्षाचे पाठिंब्याचेर ताणें तितली मतां घेतिल्लीं, तो पक्षीच आज BJP बरोबर आसा. आनी सुदीन ढवळीकर हो आपली ताकद पूर्ण ताकद हे इलेक्शनान लायतलो. कारण अस्तित्वाचो प्रश्न आसा, इज्जतीचो प्रश्न आसा. आनी बाकीचे जे BJPचे लिडर आसात तेवूय फूल ताकदीन मुख्यमंत्र्या सकट ह्या इलेक्शनात देंवतले. त्या विशीं कसलोच दुबाव कोणी घेवपाचें तशें कारण ना. कारण परिस्थिती तशी आसा. फोंड्यान कितें जातलें, ताचो रिजल्ट कितें आसतलो ताका टायम आसा कळपाक. पूण सद्या विरोधकां मदीं जें पेटलां ताचेर सगळ्या गोंयचें आतां लक्ष आसा की नेमकें कोण कितें उलयता, कोण कोणाच्या वाटेन आसा. सद्या सगळे विरोधक एकामेका कडेन झगडटा अशी परिस्थिती ना. फक्त वाद आसा तो युरी आलेमो आनी विजय सरदेसाय हांचे मदीं आसा. तोय केल्ल्या एकामेकाच्या विरोधांतले स्टेटमेंटा वयल्यान. खास करून युरी आलेमोन ज्या आक्रमक पद्दतीन अटॅक केल्लो तो म्हणजे समजूं येता. कारण कदाचित तो दुखावला आसतलो, ताजी पार्टी दुखावल्या की विजय सरदेसाय आमच्या वांगडा खरें म्हणल्यार रावपाक जाय आशिल्लो आनी सगळ्यांनी एकमतान सगळें ठरोवपाक जाय आशिल्लें. तें थारायलें गेलें ना. हो ताका राग आसा आनी एकतर्फी निर्णय घेतल्या बद्दल तांणी ते सगळे स्टेटमेंट केल्ले. आतां हो सुद्दां विशय जशें हांवें म्हणलां की सगळ्यांनी एकठांय येवन सामंजस्यान हो विशय सोडोवपाक जाय आनी फुडें वचपाक जाय. ते वतले काय कितें हो सद्या म्हत्वाचो विशय आसा. आमी पळोवया, वाट पळोवया. तो मेरेन आमी तुमची रजा घेता. जर हो एपिसोड तुमकां आवडलो, आमचे विचार जर तुमकां आवडले जाल्यार तो लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां आमच्या कमेंट बॉक्सान घाला. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.